करणे पुणून जाणगे तुम्ही अजून कसे रावल्या ओगे, अजून कसे रावल्या ओगे, हड्ड्यातले इगळे आईज, हड्ड्यातले इगळे आईज, दगदगून जाऊ दी जागे, दगदगून जाऊ दी जागे, जाया जागे गावकारानु, जाया जागे, जाया जागे कारानु, जाया जागे, जाया जागे। नमस्कार, जाया जागे प्रोग्रामात अरविंद भाटीकराचो तुमकां येवकार। आयचो आमचो पहिलो विशय आसा मनोहर पर्रीकराक CNN IBNान इंडियन ऑफ द इयर पुरस्कार दिलो, वो पळयात व्हिडिओ। इंडियन ऑफ द इयर 2012 पॉलिटिक्स इज द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा मिस्टर मनोहर पर्रीकर, द मॅन फ्रॉम IIT who has changed the face of Goa's politics. Ladies and gentlemen, CNN IBN Politician of the Year, the Chief Minister of Goa, Manohar Parrikar. You are the chief minister of a state, but 2 years ago you were being thought of as a national leader, as the leader of the Bharatiya Janata Party. Do you see that for yourself in the future, the president of the BJP? I'm happy where I am. Be frank, come on. I mean, a president of the BJP, you wouldn't like to give that a shot? I have been elected by 15 lakh Goans, not an easy task, because Goa is 34% minority. I have got more number of MLAs from minority than the opposition. I think they have put their trust. Let me finish the job, then I'll see about the national. How are you going to control the mining mafia? In Singham it was easy in a film. Life is not Singham. We have already stopped mining. That the court has stopped it? No, I stopped it 1 month before Supreme Court decided on it. But be honest, sir, what is going to be your biggest challenge in a state like Goa? Because, you know, it's winning an election was one thing, trying to get some order in Goa is another. How are you going to do it? It's a small and educated state, well informed, watching all TV channels, reading 17-18 newspapers. I think keeping your credentials and your integrity alive, getting them to the task, is the biggest challenge, and I'm very sure of achieving that. तुम्ही व्हिडिओचेर किती पळयले, आमच्या मुख्यमंत्र्याक, गोयच्या मुख्यमंत्र्याक इंडियन ऑफ द इयर पुरस्कार ताणी दिलो। CNN IBN दर वर्सा वेगवेगळे मळां वयले एक मुखेल मनीस वेचून काढून त्या त्या मळार ताणी कसली कामगिरी केली हे पळयता, ते वेगळे वेगळे तागड्यांनी घालून जोखता, मेजता आणि तांचे काम मोलायता, आणि तांकां जशें दिसता की बाबा अमक्या मनशाची, अमक्या फुडाऱ्याची कामगिरी सगळ्यांतले सगळ्यां परस बरी जाल्या, ताका ते पुरस्कार दितात। ह्या वर्सा तसो पुरस्कार मनोहर पर्रीकराक मेळ्ळा। आनीक तुलना कोणाची जाली, कंपॅरिझन कोणाची जाली, पंजाबाचो मुख्यमंत्री, उत्तर प्रदेशाचो मुख्यमंत्री, महाराष्ट्राचो आणि गोंयचे चार मुख्यमंत्री, आणि जयराम रमेश आणि अजय माखन या भारत सरकारचे मंत्री, या स फुडाऱ्यांमध्ये तुलना झाली, सर्त झाली, आणि ताणी मागीर मनोहर पर्रीकरा वेचून काढलं। आता मनोहर पर्रीकराक गोंयकारांची परबी आणि म्हजी बी परबी। राजदीप सरदेसायन मनोहर पर्रीकराक प्रश्न विचारले आणि ताणें ताची उत्तरं दिली। उत्तरं दितना ताणें कितें म्हणलें की 15 लाख गोंयकारांनी म्हाका वेंचून काडला तांचो लिडर म्हणून, आणि त्या 15 लाख गोंयकारां भितर 34% मायनॉरिटी आसात। खरी गजाल ही, कोण ना म्हणपाक शकना, कारण ही सेन्सस ऑफ इंडियान दिल्ली आंकडेवारी। आतां म्हाका सांगात, 34% मायनॉरिटी आसा म्हणून दिल्लीक वचून थंय थंयच्या लोकांक कित्याक सांगपाक जाय? हें भेटेंत तोंडांत आयलें म्हूण सांगलें काय ताज्या फाटल्यान कितें अर्थ आसा? म्हाका दिसता ताज्या फाटल्यान अर्थ आसा। आनी अर्थ म्हणजे असो, हालीं BJP चे राष्ट्रीय फुडारी सगळ्यांक सांगात भोंवतात की
आता बीजेपी पहिलीची उरुना, आता बीजेपी सेक्युलर जाता, आणि सेक्युलर जाता हा जे प्रूफ किदें, हाजो पुरावो किदें, तर गोंयांत पळयात, मायनॉरिटींनी आमकां वेंग मारल्या, आणि मायनॉरिटींनी आमकां वेंग मारल्या, आमचे स मायनॉरिटी MLA आसा, आणि देखून आमी आमची पार्टी आता सेक्युलर जाता. आणि हे ते कित्याक म्हणतात, 2014 राष्ट्रीय वेंचणुको जावपाची आसा, आणि त्या राष्ट्रीय वेंचणुकांनी मायनॉरिटींनी जर तांकां मतां दिली जाल्यार तांणी सरकार घडोवपाचो चान्स चड आसा अशें तांकां दिसता. म्हणून ते अशें सेक्युलर सेक्युलर म्हणून चित्र उबें करपाक सोदतात. आतां सेक्युलर ह्या शब्दाचो अर्थ तरतरांचे लोक तरतरांनी काडटात, ताजेर म्हाका भाश्य करपाचें ना, उलोवपाचें ना. पूण ही गजाल पळय आसा न्ही, ती म्हाका मानवना. मानवना म्हणजे 34% आसात खरे, तेय बी आपले संवयी प्रमाणे आवडी प्रमाणे मतां दितले, तांकांय अधिकार आसा. पूण तांणी मतां दिली म्हणून वो तांणी मदत केली म्हणून तांणी वेग मारली म्हणून बीजेपी पावरार आयली हें पटपाचें ना. हें पळयात आतां, आतां थोडे आंकडे पळोवया, थोडे आंकडेवारी पळोवया. तक्त्यार तुमकां कितें दिश्टी पडटा, बारीक बारीक सगळें दिलां तें सोडात, तें वाचपाची गरज ना. सकयल पळयात, सकयल कितें बरयलां, 2007 परस 2012 बीजेपीक चड मतां पडलीं. कितलीं चड मतां पडलीं, 4.36%, 4.36% तांकां मतां चड पडलीं. तर हीं खंयच्यान आयलीं मतां, तर ही मतां आयली काँग्रेसी कडल्यान, NCP कडल्यान, आणि MGP कडल्यान, आणि हेर पार्ट्यां कडल्यान. कितली आयली, MGP कडल्यान 2% आयली. हे 4.36% पळय आसा न्ही, तातूंतली 2% MGP कडल्यान आयली. आतां MGP कडल्यान आयली ती अर्थ आमी गृहीत धरतात की ती हिंदूंची मतां आसतली म्हणून. मागीर काँग्रेसीची सादारण 1.5%, काँग्रेसीची फक्त 1.5% मतां उणी जाल्यांत आनी ती बीजेपीक आयल्यांत अशें म्हणपाक हरकत ना. तशेंच NCPची 1% उणें जालां आनी बीजेपीक आयला. म्हणजे काँग्रेस आनी NCP दोगांय धरून 1.5% 2.5% मतां बीजेपीक आयली अशी म्हणपाक जाता. आतां ही आंकडेवारी, आतां ही आंकडेवारी धरून 2.5% मतां जर तुमी त्या पार्टींतल्यान ह्या पार्टींत आयली जाल्यार ताका लागून तुमी जिखून आयले अशें म्हणपाक येता. म्हज्या दृश्टीन तशें म्हणपाक येना, कारण सगळींच वट्ट मतां 34% आसात, तातूंतली 2% हेवटेन तेवटेन आयली म्हणून व्हडलोसो फरक जावपाचो ना. आतां दुसरी गजाल पळयात, ही 2% जी आसात ऑर 2.5% धरात, ती कोणाची, हिंदू वोटरांची काय ख्रिश्चन वोटरांची काय मुस्लीम वोटरांची कशें कळटले, हाजेर आंकडेवारी आमचे कडेन खंयच ना. आनीक इलेक्शन कमिशनूय बी ती दिना दिसता, पूण ती कँडिडेटा कडेन आसता, उमेदवार जे तांचे कडेन आसता, पूण ते सामके भांगर जाल्ले भशेन त्या लोकारांत घालून दवरता, कोणाक दुसऱ्यांक दिनात. म्हणटकर आमचे कडेन म्हायती कसली आसा, कशें हाजेर कंक्लुजन काडप, निश्कर्श काडप. एक म्हायती म्हणजे बीजेपीचे 21 MLA वेंचून आयले, तातूंतले 11 MLA पयलीं आशिल्ले, म्हणजे 2007 बी वेंचून आयिल्ले, आनी 10 MLA नवे. ते 10 नवे MLA खंय आयल्यात, ते फक्त सालसेतींत जर आयिल्ले क्रिश्चनांनी मतां दिली अशी म्हणपाक जाता, पूण सालसेतींत बीजेपीचो 1 MLA आयला. 8 कॉन्स्टिट्युएंसी 1 MLA, आनी तोय बी कुंकळे, तोय बी जोकी आलेमांवची मतां फुटली म्हणून. जॉन मोंतेरोक ते खुबशीं मतां गेलीं, कितली 3-4 हजार, आनी जोकी आलेमांवाची कमी जाली म्हणून बीजेपीचे MLA वेंचून येवपाक मेळ्ळे. ती गजाल जर सोडली जायत, सालसेतींत बीजेपीक एकूय मत मेळुना, एकूय सीट मेळुना. बीजेपीक कित्याक सीट सालसेतींत मेळना, कारण थंय 8 कॉन्स्टिट्युएंसी आसल्या, लेगीत बीजेपीन फक्त 3 कॉन्स्टिट्युएंसीन आपले कँडिडेट दवरलेले. कुंकळे, मडगांव, फातोड्डा. मडगांव, फातोड्डा ताका कांय मेळना बीजेपीक, आनी कुंकळे मेळ्ळे. बाकीचे 5 कडेन कित्याक दवरले ना, कारण बीजेपीन मॅच सुरू जावचे पयलींच वॉकओवर दिलो, थंय आपलो कँडिडेट वेचून येवचो ना अशें म्हणून बीजेपीक खबर आशिल्लें. कारण ते सगळे क्रिश्चन वोटर्स,
जर क्रिश्चन वोटरांनी बीजेपीक वेंग मारली आनी बीजेपीक पावरार हाडली अशें आमकां म्हणपाक जाय जाल्यार थंय बीजेपीन कँडिडेट कित्याक दवरलो ना हो सगळ्यांत म्हत्वाचो प्रश्न हाजेर आमी सगळ्यांनी विचार करपाक जाय. दुसरी गजाल, जंय बीजेपीचे 10 कँडिडेट वेंचून आयल्या, एडिशनल एक्स्ट्रा वेंचून आयल्यात, ते खंय? ते बार्देजाक, ते मर्मुगांव, बार्देज, मर्मुगांव, मागीर बिचोली, सांगे, केपें, हांगा सगळे वेंचून आयल्यात ते, आनी तिसवाडी. तर बिचोली, सांगे, केपें हांगा हिंदू खूब मेजॉरिटी आसा, थंय क्रिश्चन थोडे आसा हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. म्हणटा थंय क्रिश्चन वोटरांक लागून वेंचून येवपाचो प्रश्नच ना. उरली खंयची? बार्देज, सालसेत, मुरमगांव आनी तिसवाडी. ताका नॉ वेल एश कॉन्क्विस्टाद म्हणटा. पुर्तुगेजांनी हिंदूचे क्रिस्तांव पळय केले न्ही, ते सगळे चडशे ह्या भागांनी आसात, चडशे ह्या भागांनी आसात. तर हे दर्यादेगेवयले तालुके जे आसात थंय कोणाची मेजॉरिटी आसा, खंयचे वोटर चड आसात? थंय बसून हिंदू वोटर 60-65% आसा आनी 30-35% क्रिश्चन आनी मुस्लीम वोटर्स आसा. पूण थंय बसून जे बीजेपीचे निवडून आयल्या पळय न्ही, तांकां ख्रिश्चनाची मतां चड पडली म्हणून ते निवडून आयले अशें म्हणप सामकें बरोबर जावचें ना. तिसरी गजाल, बाबा थंय 60-65% आसा म्हणून कशें कळटा प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएंसींत? तर खंयच्या तालुक्यांत खंयच्यो कॉन्स्टिट्युएंसी पडटात? बार्देज तालुक्यांत तुगेले 3 आसात जंय बीजेपीचे लोक जिखल्यात, तशेंच तिसवाडी तालुक्यांत 1 एक्स्ट्रा जिखला आनी मुरमुगांव तालुक्यांत 2 एक्स्ट्रा जिखल्या. आनी ते तालुक्यांनी पळय आसात न्ही, मुरमुगांव, बार्देज आनी तिसवाडी, हातूंत 60-65% हिंदू वोटर्स आसात आनी उरिल्ले क्रिश्चन आनी मुस्लीम वोटर्स. म्हणटकर ह्यो आंकडेवारी जर तुमी पळयत, बाबा हातूंत व्हडलेशें हें म्हणपांत की बाबा क्रिश्चन वोटरांनी मुस्लीम वोटरांनी आमकां वेंग मारली म्हणून आमी निवडून आयले अशें म्हणप म्हणजे म्हज्या दृश्टीन तें चुकीचें. तांणी खुबशे क्रिश्चन वोटर बीजेपीक मतां करता, मुस्लीम वोटर बीजेपीक मतां दिता ही गजाल खरी, तशें खुबशे हिंदू वोटर काँग्रेसीक मतां दितात ही बी खरी. पूण ते मेजॉरिटी पळय आसा पळय ती एक इन्फ्लुएन्शियल फॅक्टर म्हणून आसता, म्हणजे हाका लागून हें जालें, हाका लागून हें जालें म्हणटात. तशें क्रिश्चन लोकांनी थोड्यांनी वोट दिले म्हणून बीजेपी निवडून आयली. दीस टायम द मायनॉरिटी वोटर्स हॅव वोटेड फॉर बीजेपी, सो बीजेपी शूड टेक केअर ऑफ दॅम अशें म्हणप हें चुकीचें जातलें. आनीक अशें आमच्या राष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी गोंयचें चित्र मुखार दवरून गोंयचो गोंयचे मुख्यमंत्र्याक आपल्यालो बावटो धरपा लावन सगळे राष्ट्राक सांगप की बाबा आमी आतां सॅक्युलर जाल्या गोंयां पळय, हें बरोबर न्ही. बीजेपी सॅक्युलर आसा काय ना, काँग्रेस सॅक्युलर आसा काय ना, कम्युनिस्ट सॅक्युलर आसा काय ना, ह्यो सगळ्यो गजाली पळय आसात न्ही, त्यो वेगळ्यो, ताजेर वेगळी भासाभास जावपाक जाय. कारण सॅक्युलर हे शब्दाचो अर्थच कितें, घटनेत कितें दिला आनी प्रत्येक जाण ताजो आपले प्रमाणे कसो अर्थ लायता ह्यो वेगळ्यो गजाली. पूण त्यो सॅक्युलरिजमाच्यो गजाली आमी उलोवं नये. पूण ही आंकडेवारी पळय आसा न्ही, ताजेर तुमी विचार करचो. हांगा जालो आमचो पयलो विशय. गांवकारानू जायात जागे, जायात जागे.